You leave the court and stay anywhere you will not disturb. Now after end, Millennium is presently area of the Uttarakhand, Himachal and some part of the आज आम्ही सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते हांगा दर वर्सा प्रमाणे हांगा आज आम्ही गुरुद्वारान आयिल्ले आणि बाबा जोरावर सिंगजी आणि बाबा फतेह अली सिंगजी ह्या दोनूय वीर बालकांचे आज तांकां एक श्रद्धांजली दिवची म्हणून आम्ही हांगा आयिल्ले आणि वर्सा प्रमाणे आम्ही सगळे कार्यकर्ते हांगा श्रद्धांजली दिता, आमच्या ऑफिसान श्रद्धांजली दिता आणि सगळ्यांक जागृताय आमी एक पसरोवपाचो प्रयत्न करता की हे वीर बालक कोण आशिल्ले. गुरू गोबिंद सिंगाचे दोनूय चले, एक 9 वर्साचो आणि 7 वर्साचो, तांची ह्या देशा खातीर सॅक्रिफायस, तांची आपल्या धर्मा खातीर प्रेम आणि कितलेंय तांकां टॉर्चर करून बसून तांचेर अत्याचार करून बसून आपलो धर्म ज्यांनी केन्नाच सोडलो ना आणि त्या धर्मा खातीर ताणें आपले प्राण बसून दिवप पत्करले अशें हे वीर बालक हांची गाथा ही आमकां केन्नाच खबर नाशिल्ली, आमच्या भुरग्यांक केन्ना खबर नाशिल्ली. पूण आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी हे हांणी प्रत्येक गोष्ट एन्श्युअर केल्या की आज जे आमचे खरोखरच देशा खातीर आहुती दिल्ले मनीस आसा, सॅक्रिफायस केल्ले मनीस आसा, त्यांनी देशा खातीर मोठें कॉन्ट्रिब्युशन आसा, हांकां सगळ्यांक परतें उजागर करून म्हणजे लोकांक हाडप. हाजे पयलीं गेली 60 वर्सां आमकां खबर पसून नाशिल्लें हे वीर बालक कोण आशिल्ले, बाबा जोरावर सिंग कोण आशिल्लो, बाबा फतेह अली सिंग कोण आशिल्लो, बिसरा मुंडा कोण आशिल्लो, संकल्ला रायण्णा कोण आशिल्ले, हे सगळे आमचे फ्रिडम फायटर आशिल्ले. लाल बहादूर शास्त्री पसून आमचो पयलो हें आसून पसून ताका आमी विसरून गेल्ले. म्हणून ह्या सरकारान आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आमकां सगळ्यांक आमकां तर जागृत केल्या, पूण सगळ्या देशाभरच्या लोकांक एक जाणविकाय करून दिल्या की हे हांचे सगळे सॅक्रिफायसीस देशा प्रती ज्यो आसा त्यो व्यर्थ वचपाय ना, ते फक्त अशेंच नश्ट जावपाय ना. त्या खातीर म्हाका दिसता प्रत्येक हांचो वीर बालक दीस आमच्या 2022 आमच्या सरकारान वीर बाल दिवस हो साजरो करपाचें आमकां सगळ्यांक संद दिली. आनी ह्या निमित्तान हांव सगळ्या भुरग्यां कडेन मागता ह्या धाकट्या भुरग्यांची आमी इन्स्पिरेशन घेवपाक जाय. धाकट्यांनीच कितें आमी व्हडल्यांनी पसून इन्स्पिरेशन घेवपाक जाय की एक जस्टिसा खातीर उबें रावप, आपल्या धर्मा खातीर उबें रावप, आपल्या कंट्री खातीर कशें उबें रावप आनी एक निश्ठ्यान म्हणजे हें कशें करप आमी तांचे कडल्यान हो बोध घेवपाक जाय. आनी ताच्या खातीर हांव आदरणीय प्रधानमंत्री देव बरें करूं म्हणटाच सगळ्यांक हांव मागतां की अशेंच आमी आमच्या कंट्री खातीर, लास्टाक आमची कंट्री ही सर्वश्रेश्ठ आसा, आमकां ताच्या भायर आनी कांय लागना. सो ज्यांनी ज्यांनी ताच्या खातीर सॅक्रिफायस केलें, ज्यांनी ताच्या खातीर आहुती दिल्यो, ज्याने आपले पूर्ण बलिदान ह्या राष्ट्रा खातीर दिलें, ते सगळ्या महापुरुषांक, महावीर बालकांक आमी याद करून स्मरण करून तशेंच वागपाचो प्रयत्न आमी करचे इतलेंच सांगपाचें. आज डिसेंबर 26 ह्या दिसा वीर बाल दिवस हो आमच्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी 2022 सुरू केल्लो आनी खरेंच एक खूब अशें, कित्याक हाच्या पयलीं खंयच्याच हिस्ट्री बुकान खंयच्याच आमच्या कोणाकूच ह्या गोश्टी बद्दल खबर नाशिल्लें. आनी हो वीर बाल दिवस ह्या माध्यमांतल्यान बाबा जोरावर सिंग आनी बाबा फतेह सिंग हांणी 7 आनी 9 हे ल्हान आयूचेर सत्या खातीर, आपल्या धर्मा खातीर आनी आपल्या देशा खातीर आपले प्राण दिले, हसत हसत प्राण दिले. आनी गुरू गोबिंद सिंगजी हांची फूल फॅमिली, एक्चुली तांचे 4ूय
पुत्रांची त्यांनी शहादत जाली आणि डिसेंबर 26 ह्या दिसा ह्या दोन्ही पुत्रांची जाली म्हणून हो वीर बाल दिवस आमी आज एक स्मरण दिवस असो सगळ्यांनी भारतीय जनता पार्टी गोंयांतूच न्हय तर ऑल ओव्हर आमच्या फूल भारत देशात हो आमी आज भारतीय जनता पक्ष एक स्मरण दिन म्हणून सण करता आणि ह्या हातूंतल्यान आमी आमच्या भुरग्यांक देख दिता ती वीर माता जे आज हांव स्मरण करता ह्या फूल हातून आमकां दिसून येता की जे करेज आसता ताका वय नासता 7 आणि 9 वर्साच्या भुरग्या जर आपल्या धर्मा खातीर आनी आपल्या सत्या खातीर जर ठामपणे उबे रावंक शकता ते संस्कार आज खंय तरी आमी आमच्या भुरग्यां भितर शहादताचे म्हणटा एक आपल्या धर्मा खातीर उबे रावपाचे आपल्या देशा खातीर उबे रावपाचे खंय तरी संस्कार आज आमच्या प्रत्येक मातेन आपल्या भुरग्यां भितर म्हाका दिसता हाडपाची गरज आसा आनी संस्कार दिवपाची गरज आसा आनी त्याच दृश्टीन हो जो वीर बाल दिवस आसा सगळ्यांक हाची खबर जाता तितल्या लोकां पर्यंत पावपाची आज खूब गरज आसा गेली 2-3 वर्सां जाली आमी गुरुद्वारान येता आनी बाल वीर दिवस मनयता आनी तेज्या लागून अख्खे मुर्मुगांव तालुक्याचे 4 कॉन्स्टिट्युन्सी मेळून आमी येता हांगा सगळे जाण आमचे उपस्थित आसा आनी जो बालवीर दिवस जो आमचे लिडरशीप देशाचो तो प्रायम मिनिस्टर आसा हे 2-3 वर्सां पयलीं तेंच्यांनी एनावन्स केलेलें आनी तेज्या लागून आख्खे देशभर हो बालवीर दिवस मनयता आनी जे सॅक्रिफायस तेंच्यांनी केलेले इतल्या ल्हान वयान जे 7 आनी 9 वर्सांचे आसलेले बाल आनी तेन्ना त्या टायमाचेर तांकां कन्वर्ट करपा लागून जो प्रेशर घातलो पण तेंच्यांनी ना जाता तेंच्यांनी आपली लायफ सॅक्रिफायस केली तांकां तेंच्यांनी हेजे भितर हॉला भितर तांकां तशेंच लायफ भितर हे घातलें तांकां प्लास्टरींग करून तेज्या उपरांत तेंची गुमटी कट करून घातली अशें तेंचेर अत्याचार केले धाकट्या भुरग्यांचेर सो त्या निमतान आयज आमी आख्खे भारतीय जनता पार्टीचे सगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सीन सगळ्या एरियान जितले गुरुद्वारा आसा थंय वचून हो आयज बालवीर दिवस ताचो उगडास करता आसतना आमी हांगा उपस्थित आसा एक बरो प्रोग्राम आयज आमी करून हाडलेलो आसा तेजी जी हिस्ट्री आसा ती आयज आमकां टोटल डिटेलान सांगलेली आसा